आमचो डेमॉन्स्ट्रेट करपाक लागून जो सरकार इनलिगल जी कामां चल्ल्या आनी कामांक कसो सपोर्ट करता हे डेमॉन्स्ट्रेट करपाक लागून हो प्रोटेस्ट आसा। सो आमकां खंय डिस्टर्बन्स करपाक जायना। आमी सिस्टमॅटिकली ट्रॅफिक फ्लो जो आसा तो सारको सिस्टमॅटिकली वचपाक दिवपाक जाय आनी आमची जी लायन आसा ती लायन तुमच्या सगळ्यांच्या हातीन कॅन्डल्स दिल्या। एक लायन जाली म्हणटकूच आमी कॅन्डल्स पेटोवया आनी मागीर सिस्टमॅटिक सकयल्या। कितें एक्झॅक्टली कितें इश्यू पळय कितें आसा आयज तुमी पळयता गोंयभरान व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हे चालूच आसा आनी तशेंच आमच्या सानंद्री मतदारसंघात बांबोलीम गांवांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता। हांगा आमच्या सानंद्री मतदारसंघात सारकें उदक ना, तशेंच गोंयच्या कितलेशे कोणच्यानी उदक सारकें मेळना आनी असोच एक प्रोजेक्ट जो आसा तो बांबोळी विलेजीन मेगा कंस्ट्रक्शन जो जाला विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स, तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसोर्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड असो एक मेगा प्रोजेक्ट। ताका FAR जे आसा ते स्पेशल FAR दिल्ले आसा ह्या TCP डिपार्टमेंटान। मोर दॅन 299 FAR आसा तेजो। हरशी नॉर्मल जो FAR आसा तो 80 FAR आसा ह्या कुर्का बांबोली विलेज पंचायती जुडिशनान, पूण हो FAR तेंच्यान वाडोवन दिला। तशेंच जो टोटल एरिया आसा तो मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरिया आसा आनी जेन्ना मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप म्हणल्यार 39,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरिया ह्या प्रोजेक्टाची आसा तेन्ना तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्साची गरज आसा। आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स जेन्ना म्हणटा तेन्ना जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेंच्यांनी एनवायरमेंट क्लियरन्साक फायल घातलेली, पूण तेंची फायल होल्डर आसा आनी तांकां एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तेंचो सगळो जो हे आसा रिपोर्ट्स आसा सायट इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी येवन पळयले आनी तेंची कितली इनलिगलिटी जाल्ल्यो चालू आसा कित्याक ते ऑलरेडी विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स खूब डेप्थ गेल्ले आसा। जे एक्विफायर आसा जे उदकाची झरी आसा ती झरी पासून तेंच्यांनी ब्लॉक केल्या, तेंचेर पंचर करपाक तेंच्यांनी जे लोखंडाच्यो सळयो आसा त्यो यूज केल्ल्यो आसा आनी कंस्ट्रक्शन जेन्ना तांकां स्टॉप करपाक लायले हे स्टॉप म्हणून तांकां ऑलरेडी डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा, पूण तरी पूण तें काम आसा तें कंटिन्युअसली चालू आसा। आमी तेज्या नंतर जो TCP डिपार्टमेंट आसा तेंच्या थ्रू इन्स्पेक्शन मागलें, तें इन्स्पेक्शन अर्देकुटे सोडून जो TCPचो डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर आसलो तो अर्देकुटे सोडून गेलो। मागीर आमी TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर गेले, आमकां TCP डिपार्टमेंटान एंट्री पासून दिवंक ना, आमकां भायरूच दवरिलें। आनी अशें जे डिपार्टमेंट जे आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जो कलेक्टर आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक अशें इनलिगल जे काम चल्लां आनी हांगा फ्लायंग स्क्वॉडाची नांवां नंबर्स जे आउट केल्ले आसा हे नांवा पुरती उरलेले आसा। हो सरकार टोटल फेल जाल्लो आसा आनी हो BJP सरकार फक्त ह्या बिल्डर लॉबींग ह्या दिल्लीकारांक ह्या मेगा कंस्ट्रक्शन हाडपाक लागून पूर्णपणे सपोर्ट करता आनी गोंयची म्हटल्यार आमची माय जी आसा ती माय काबार करपाचो हो षडयंत्र आसा आनी ताकाच लागून हो आमचो कॅन्डल लायट पिसफूल प्रोटेस्ट आयज आमी ह्या बांबोलीम गांवांत करता आनी ह्या सरकाराक दाखोवपाक लागून आनी लोकांक म्हटल्यार गोंयभरांतल्या लोकांक हांव एक आव्हान करता, एक रिक्वेस्ट करता की अशें समज जालें जाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकार उरपाचें ना आनी गोंयची जी माती आसा ती उरपाची ना। कित्याक प्रत्येक कडेन हांगा तुमी पळयता कितलेशे तो एक प्रोजेक्ट जालो तशेंच बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा ते नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचेर दिल्ले आसा विदाउट प्रॉपर रोड जो आसा रोड जो प्रपोज रोड म्हणून दाखयला तेंच्यांनी फक्त रोड आसा 3 मीटर 4 मीटर 5 मीटर अशे रोड आसा, पण दाखयता आसतना ते 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटर इतले रोड वीथ दाखयता। सो अशे हेजेर पासून तेंच्यांनी प्रपोजल दिले आनी ह्या प्रोजेक्टा पासून सेम सिच्युएशन आसा। थंय आमी जेन्ना सायड इन्स्पेक्शन केलें ते रोडाची वीथ जी आसा ती 5 ते 6 मीटर आसा, पूण ते दाखयता आसतना ताका 15-25 मिटराची हे वीथ दाखयल्ली आसा। सो अशे इनलिगलिटी ज्यो आसा त्यो दाखोवन ते हें करपाक सोदता आनी सायडीची जितली घरां आसा लोकलांची ती घरां टोटल तांकां ऑलरेडी कितलेशे घरांक ऑलरेडी नोटीस येयल्ल्यो आसा। सो आमच्या लोकलांची घरां मोडपाक ते रेडी आसा, पूण ह्या हॉटेलांची जे स्ट्रक्चर आसा ते मोडपाक कोण रेडी ना। सो हेजोच विरोध करपाक लागून गोंयकारांचो आवाज आनी बांबोळेकारांचो कुर्का बांबोली विलेजीचो जो आवाज आसा तो फुडें पावपाक आमी हांगा हो प्रोटेस्ट करता, निशेध करता ह्या BJP सरकाराचो जो मोस्ट करप्ट सरकार आसा। कित्याक एवरी नाव एंड देन आमी ट्राय केले सगळे डिपार्टमेंटान वचपाचें आनी आयज हांवें जो चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा आसा तेका पासून हांवें कॉल करून सांगलें की बाबा अशें चल्लां तुमच्या सरकारान, तुमचो सरकार कसो चल्ला, हांव करप्शनाचो सरकार हें ताका विचारलें आनी ताका प्रश्न केलो की अशें समज डिपार्टमेंट चलता तुमचो डिपार्टमेंट लोकलांक सपोर्ट करपाक सोडून हांकां सपोर्ट करता, हो जो कायदो आसा हो कायदो फक्त मोठ्या लोकांक आसा जो बारीक लोकांक आसा, कित्याक बारीक जेन्ना लोक आसा जो कॉमन लोक आसा तांकां तुमी एक्शन घेता, मात ह्या व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी ह्या हॉटेल लॉबी जे आसा ह्या कसिनो लॉबी आसा तांकां तुमी कांयच एक्शन घेयना, तांकां बिंदास काम करूंक दिता। आयज पासून हांवें वचून सायडीर पळयलें तें काम चालू आसा कंटिन्युअसली, रात दीस काम चालू आसा। कॉन्क्रीट
स्ट्रक्चरींग चालू आसा. आतां पासून गेल्यार तुमकां काम थंय दिसून येतलें. थंय कितलेशे बाउन्सर घातलेले आसा आनी हें काम चालू दवरता. तो हेजो निशेध मारपाक लागून हो पिसफूल कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आयज दवरिल्लो आसा. पण हांगसरल्यान तुमी थंय स्पॉटार आतां आमी हांगासल्यान सगळे चलत सकयल वयतले, स्पॉटार वयतले आनी स्पॉटार सगळे म्हणजे लोकलांची पासून तुमी डेमॉन्स्ट्रेशन आमचें कितें आसा आनी कित्याक लागून जाय. उदक मेळना. आतांच म्हाका लोकल सांगपाक लागले आमकां आतांच उदक मेळना. ऑलरेडी थंय पायपलायन तांकां दिल्ली आसा. ही पायपलायन कशी दिल्या PWD. अरे सगळे डिपार्टमेंट तांकां फितूरपणान करता आनी फितूरपणान ही कामां करून दाखयता. आनी जेन्ना आमी उलोवपाक वयता तेन्ना आमकां थंय उलोवपाक पासून भितर एंट्री दिना. पब्लीक रिप्रेझेंटेटीव जो आसा तांकां एंट्री पासून भितर दिना. सो ही परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्ली आसा. हांगा डिक्टेटरशीप जो सालाजार रूल आमी म्हणटा हो सालाजार रूल हांगा दिसून येता. कित्याक डिक्टेटरशीप चल्ल्या. तांकां मातूय पडलेलें ना की बाबा गोंयकार कित्याक मेळटा. आयज उदक सारकें मेळना. कितलेच जाण आयज सकाळच्यान म्हाका फोन येता उदक ना उदक ना उदक ना म्हणून. हांगा सगळे उदक डायवर्ट करता. खंयच्यान डायवर्ट करता. आमी रात दीस सोदचें पडटा खंय उदक डायवर्ट केला, खंयच्या प्रोजेक्टाक उदक दिल्लें आसा तें. आनी भितरले भितर उदक जेन्ना थंय ट्रान्सफर केलें, डायवर्ट केलें, हांगा लोकांक उदक मेळना. ते म्हणटा बारीक उदक येता, बारीक उदक येता. आनी जेन्ना आमी टाकी पळयता टाकेर उदक आसता. म्हटल्यार हें कशें आसा की सिस्टमॅटिकली गोंयकारांक काबार करपाचें आनी गांव सोडून वचपाचो हो षडयंत्र चालू आसा. आनी दुसरो जो CRZ व्हायलेशन करून हांगा एक कन्स्ट्रक्शन करताले, रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करताले, तेजोय आमी विरोध करता. कित्याक आमी ऑलरेडी ताका स्टॉप ऑर्डर येयल्लो आसा आनी तेंच्यान काम स्टॉप केल्लें आसा. पण हें जें काम आसा हें कंटिन्युअसली चालू आसा. तुमी सकयल गेल्यार तुमकां दिसतलें. सगळ्यांक देव बरी सांग दिवं. मागता सगळ्यांक हांवें दोनूच लायनीन येवचें. मातशी गळती करची न्ही. बरें सिस्टमॅटिकली आमी बरें शिस्तीन करया. कोणाक त्रास दिवचे न्हू. समजता तुमी सगळीं समजता म्हूण. देव बरें. दोन लाईनी करा का? दोन लाईनी करा का? आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका तू आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय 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 आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमचे गोय आमका जाय आमचं गोय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमचे बाय आमका जाय आमचे वाय आमका जाय आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका
आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमचे उदक आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका तुमचा बचत आमका नाका तुमचा पत्र आमका नाका आमका नाका तुमचा पत्र आमका नाका आमका नाका तुमचा पत्र आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय फाटल्यान मातशें दोन लायनी करून येता सगळे आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे उदक आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचो गांव आमका जाय म्हणा आमका जाय आमचो गांव आमका जाय आमका जाय आमचो गांव आमका जाय आमका जाय आमचो गांव आमका जाय आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका मेगा
जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां नाका आमकां नाका दिल्ली वाले आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका दिल्ली वाले आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां नाका आमकां नाका दिल्ली वाले आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका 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 आमकां जाय आमचें गोंय एक दोन एक दोन दिल्ली वाले को फेंक दो एक दोन दिल्ली वाले को फेंक दो एक दोन दिल्ली वाले को फेंक दो विलेज आज तुम्ही कॅन्डल लाईट प्रोटेस्ट काढला त्याची मातशें हे सांगता पळय आयज आमी एक कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट काडलो मातशें सगळ्यांनी तो प्लीज म्हणजे दोन लायनी पळयता आसतले हांगा सायडीच्यान आनी वयरसून आमी देंवता आसतना कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ह्या बांबोलीम गांवांत जायत आसा आनी हो एक मेजर प्रोजेक्ट आसा हो एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हो मोर दॅन 39,000 स्क्वेअर मिटर बिल्ट अप एरिया हेजो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हेजे सायड इन्स्पेक्शन जे आसा ते आमी हांगा येवन केल्लें आसा डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तांकां अजून पर्यंत एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्लें ना कित्याक हांगा एक्विफायर जे आसा उदकाच्यो झरी आसा त्यो झरी सारक्यो चॉकअप केल्ले आसा तेंच्यांनी बंद केल्ले आसा आनी उदक हांगा कंटिन्युअसली देंवता तशेंच जें उदक आसा तें काडून फ्लॅश आवट करता भायर मारता जनरेटर घातलेले आसा आनी जें काम आसा आतां तुमी पळयता आसतलें हांगा भायर ट्रक आसा हांगा एक ट्रक आसा थंय एक ट्रक आसा काम हें कंटिन्युअसली हांगा चालू आसा 24/7 आतां एकाचो प्रोटेस्ट चालू आसा म्हणून हें काम बंद ना आनी हेका जो डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचे एजेंडा नंबर 1 तेंच्यांनी क्लियर कट सांगला की हें काम जें आसा तें बंद करपाक जाय जे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आसा सगळे दोनदा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें दोनदांय हांगा काम कंटिन्युअस चालू आसलें ह्या प्रोजेक्टाक जो प्रोजेक्ट जो आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीचो हो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाक ह्यो सरकार जावं विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर आसा हेणें हेका कशी परवानगी दिली सान आंद्रे मतदारसंघान आनी कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन हेका कशी परवानगी दिली ह्या विश्वजीत राणेन जेन्ना तुमी म्हणटा की FAR जो आसा तो 80 FAR ह्या विलेज ज्युडिक्शनान आसा आनी हांगाच एक स्पेशल अप्रुवल ह्याच प्रोजेक्टाक दिला 299 FARचे परमिशन ह्या प्रोजेक्ट एकूच प्रोजेक्टा कोणाचो प्रोजेक्ट तुमकां दिल्लीकार व्हडले काय गोंयकार व्हडले हांगा ह्या एक क्लियरन्स घेता जाल्यार पब्लीक हियरींग जावपाक जाय आसलें लोकांक आपोवपाक जाय आसलें लोकांचे कन्सर्न घेवपाक जाय आसलें आयज हांगा कितलेशे आमचे गांवचे लोक आसा जेंचे उलोवन पासून घेवंक ना आनी हांगा येयले जाल्यार धमकयता म्हटल्यार कितें समजल्या आनी हो विश्वजीत राणे हो जिवाक आपूण व्हडलो समजता ताका दिसता कितें आपूण कितेंय करपाक शकता आयज तो राजा दिसता ताका तूं टीसीपी मिनिस्टर आसतलो तूं राजा न्हू गोंयचो हांगा डेमोक्रेसी आसा हांगा डेमोक्रेसीन आमी चलता आनी आमकां डेमोक्रेटीक रायट आसा हांगा डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येवपाक भियाता कित्याक भियाता हे कोण हे दिल्लीकार कोण हे हांगा येवन आमकां दादागिरी दाखयता गोंयान येता आनी आमकां शाणपणां दाखयता हे कोण हांगा टीसीपी डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर फाट करून गेलो फाट करून सगळे प्रेस बावल्ले आमचे तांकां फेस करपाक जावंक ना इनलिगलिटी इतले प्रमाणान चल्ला हे टोटल करप्ट आसा जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले हें विचारपाक लागून की रिपोर्ट कितें आसा रिपोर्ट कितें तुमी दिया आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत आमकां रिपोर्ट मेळोंक ना टीसीपी कडेन मेजरींग टेप पासून मेजर करून तेंच्यांनी रोड फक्त मेजर केला आनी रोडान पासून इनलिगलिटी आसा हो रोड पासून तांकां लागना म्हटल्यार रोड जो आसा तो 6 मीटर 5 to 6 मीटर आसा आनी तेंच्यांनी प्रपोज रोड 15 to 25 मिटराचो मागला म्हटल्यार तुमी चिंता आयज सायडीची घरां आसा लोकलांचो बिझनस आसा तांकां ऑलरेडी हे सायडीन शिफ्ट केल्या जेन्ना ग्रँड आयज हॉटेल येयल्ले तेन्ना ह्या सगळ्या लोकांक हांगा शिफ्ट केले आनी आतां परत तेंच्या पोटाचेर आड येवपाचें आसा प्रत्येक गांवांनी आयज अशेंच चालू आसा की इनलिगलिटी ही वाडलेली आसा आनी प्रपोज रोडाच्या नांवान असली व्हडली व्हडली इनलिगल स्ट्रक्चर जे आसा हे मेगा स्ट्रक्चर जे आसा हे दीत आसा हो आयज
आमचो बांबोलीम गांवूच न्हू गोंयच्या कितलेशे गांवांचेर ऑलरेडी हेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केल्ली आसा प्रपोज रोडाच्या नांवान आनी इतली एनवायरमेंटल डॅमेज एनवायरमेंटल हामी जी आसा हो सरकाराक मात्तूय पडलेली ना एवरी टायम आमकां तावो मोठो करून उलोवचें पडटा आनी मागीर हे कितें म्हणटा की आमी रस्त्यार येवन बोवाळ मारता अरे करतले तर कितें गोंयकारांनी करपाचें कितें खंय वचपाचें जेन्ना तुमी ज्या डिपार्टमेंटान आमकां अधिकार दिला त्या डिपार्टमेंटान वचून कंप्लेन घालपाची ज्यो कंप्लेनी घातल्यो मात कंप्लेनी घालून बसून तेजो रिवोट येना तेजी कंप्लेनीचो रिपोर्ट येना काय देना म्हटल्यार तुम्ही जाय ते करा मनमानी करा आणि ते ऑफिसर पासून इतले लेवलाचेर पावल्ले आसा की बाबा ते एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक पासून हे रिप्लाय दिवपाक रेडी ना ते आसता फकाणां करता आमी करतले हे करतले ते केन्ना जेन्ना हे सगळे काबार जातले रात दीस आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता रात दीस हांगा कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा रात दीस हांवें ट्रक हे दोन्ही ट्रक चालू आसा आयज सकाळी 2:00 पासून हांगा येयला तेन्ना हांगा सिमिटाचे ट्रक भरून हाडटा कोण जबाबदार आसा टीसीपी कित्याक न्हिदल्या हांगा कलेक्टर कित्याक न्हिदला हांगा फ्लायिंग स्क्वॉड कित्याक न्हिदल्या फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर आउट केला कित्याक लागून केला नंबर आउट पिशान काडपाक हो बीजेपी सरकार पिशान काडपाक केला हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एक नंबरचो फोटिंग सरकार जाल्लो आसा हो करप्ट सरकार जाल्लो आसा आनी हेंचे जे भितूर जे गव्हर्नमेंट ऑफिसर बसले हे टोटल करप्ट हे मिनिस्टराच्या पदान ऑफिसरूय करप्ट जाल्ले आसा तांकां व्हॅल्यू ना ह्या जमनीचो ह्या गोंयचो व्हॅल्यू ना तांकां फक्त व्हॅल्यू हा पयशांचो आसा हांव एलिगेशन घालता ह्या बीजेपी सरकाराच्या विश्वजीत राणेचेर हो वन ऑफ द मोस्ट करप्ट मिनिस्टर आसा ज्या मिनिस्टरान गोंय विकपाक काडलेलें आसा होलसेल रेटीन कोणाक काडला एक दिल्लीकारांक ह्या दिल्लीकारांक विकपाक काडला आनी ताका दिसता कितें बाकीचे सगळे ओगी रावले म्हणून आमी ओगी रावतले याद धर तुका 70 जसो नाचयल्लो पळय तशें आमी गोंय भरान नाचयतले तूं गोंय काबार करपाक उठला आमी तुका काबार करपाक उठतले याद धर तू कितली देवस्पणां कर तू तुका कितें जाय तितलें कर आमी देवाक घेवन येते देव आमच्या वांगडा आसा कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान आसा आमी कोणाची फोटिंगपणां करूंक ना आमी कोणाक फोटोन दाखोवन खावंक ना आमकां तूं कितलोय हॅरेस कर कितलोय ट्राय कर मागीर एक सांगूंक सोदता तूं आनी जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत दोगूय मेळोन गोंय सोंपोवपाक उठल्या हें आमी कशेंच जावपाक दिवपाचें ना तुमी ते सायडीन ग्रँड येताच्या फाटल्यान जे कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर कोण येना अरे फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर कित्याक म्हणून गेले आउट कित्याक कसले नेम्स हेका नाटकां करता तो मोदी सरकार हे तो मुमकीन हे डबल इंजिन सरकार कसलें इंजिन हें इंजिन फेल जाला हें इंजिन विकता खंय घाणाक इंजिन नये घालपाची गरज आसा हे इंजिनान काबार केले गोंय आनी आतां तुमी आमचे जो बांबोलीम विलेज आसा ती काबार करपाक उठल्या ह्या प्रोजेक्टाक इनलिगल वॉटर कनेक्शन दिलां भितूर आमी पळयला पायप जे आसा ते सकयल देवला अरे बाबा गरीब लोकांक हांगा कनेक्शन दितले नाल्यार नाका शिवड करता आनी हेजे जावचे पयलीं ताका कनेक्शन आनी ताका तुमी पळयता भितूर आख्खें उदक भरता स्प्रिंगी आयज कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आसा ती वन ऑफ द हायस्ट स्प्रिंग्स 15 स्प्रिंगी आसा आनी ह्यो स्प्रिंगी बसून तुमी कॅप्चर केल्या हांगातले एंटायर सरावंडींग जे आसा हे सरावंडींग एक इको सेन्सिटीव एरिया आनी ही इको सेन्सिटीव नो डेव्हलपमेंट स्लोप वयर तुमी पळया नो डेव्हलपमेंट स्लोपार बसून ह्या विश्वजीत राणान हांकां परमिशन दिला कितें म्हणून दिता परमिशन आमी बोर्डाक ग्रांट करता आमी टीसीपी बोर्डाक ग्रांट करता आनी थंय पास करता अरे हे कशें जावपाक शकता हो बीजेपी सरकार हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता आयज खंयचो पक्ष म्हणून पळोवपाक जायना आमी आमचें गोंय म्हणून पळोवपाक जाय गोंयकार म्हणून पळोवपाक जाय आनी ही माती म्हणून पळोवपाक जाय समज आमी हे पळयलें नाल्यार ते गोंय उरतले सगळे अशें करता नाटकां आनी तांकां जाय तशें हें करता आमचो करून अरे आमच्यांनी आयज सोंपयले ह्या विश्वजीत राण्यान ह्या प्रमोद सावंतान हें गोंय सोंपयलें आनी गोंयकारांक सोंपयलें गोंयकारांक हांगा जगपाक दिना तुमी अरे कितें धंदो करता आयज नुस्त्याक पासून येतला थंय नुस्तें पासून धरपाक दिना थंय कन्स्ट्रक्शन करता सगळे कडेन कन्स्ट्रक्शन करता जेंकां शिफ्ट केले तेंची पासून घरां आयज डेंजरान आसा म्हटल्यार अशी परिस्थिती ह्या बीजेपी सरकारान हाडलेली आसा आनी तेकाच लागून आयज हो प्रोटेस्ट आसा तुमी मुद्दम पळया आतां तेंच्यांनी बंद केला मात काल राती बसून हें काम चालू आसलें अरे सरकार खंय न्हिदला गेलो सरकार उरलो बीजेपी खंय आसा हरशीं तुमी विधानसभेन व्हडले उलयता आतां उलया मरे कित्याक लागून तुमचो सरकार फेल जाल्लो आसा आयज हे सगळे लोक येयल्या पळय हे फक्त एक उल्यार येयल्या आनी अशे लोक हांव तुमकां परत एकदां सांगता अशे लोक आमी विधानसभेन व्हरपाक रेडी आसा हेज्याकून चड लोक येतले आयज पक्ष सगळे सोडून आमी हांगा फुडें सरपाची गरज आसा नाजाल्यार आमचें गोंय हें सोंपयतले आमचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीचेर तुमी दोळे धरला आनी एक सांगता ही पंचायत कुर्का बांबोलीम पंचायत हांगासले पंच हे न्हिदल्या तांकां दिश्टी पडना हें कितें चल्लां तें तुमी अप्रुवलाक सायन मारता ती अरे तुमकां जेन्ना रिपोर्ट येता टीसीपीचो तुमी तें अप्रुवलाक हांगा पळोवपाचें आसता मात एकटो पासून कुर्का बांबोलीम पंचायतीचे जे हे आसा रुलींग पंच आसा जावं सरपंच आसा एकटो पासून येवपाक रेडी ना तो सेक्रेटरी न्हिदला
सेक्रेटरी जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा हो सेक्रेटरीक पडलेले ना, कोणाची गुस्तार उठता? मोविन गुदिंदो गुस्तार उठता. त्या मोविन गुदिंदो गुस्तार हो बिंदास आसा. अरे तेका एक्सटेन्शन पे एक्सटेन्शन हांगा अशें चल्लां, जे गव्हर्नमेंट सर्वंट जे इनलिगलिटीक प्रमोट करता तांकां एक्सटेन्शनां मेळटा आनी जे बरे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां कॅन्सील, तांकां भायर मारता. म्हटल्यार ही तानाशाही, ही दादागिरी ह्या बीजेपी सरकाराची आसा आनी आमी हेजो निशेध करता आनी हेजो पूर्णपणे आमी खात्री करतले की हे प्रोजेक्ट बंद पडपाक जाय. आमी गोंयकारांक रस्त्यार आनी तुमी समज दिसता तुमकां दिसता की आमी वोगी रावतले, कित्याक प्रत्येक टायम तुमी आमचो पेशंट टेस्ट करूं नाका. एवरी नाव एंड देन आमी पेशंट टेस्ट करता. तुमी सदांच हेजे पयलूय कितलेशे अशे जाले इश्यूज आनी तुमी अशेंच केला आनी मागीर आमी जेन्ना भायर सरले तेन्ना तुमी बंद करता. याद कर विश्वजीत राणे, याद कर तो दीस जेन्ना तुवें 70 IIT प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयास केल्लो आनी याद कर तो रडलो आनी माफी मागली आनी तशीच तुजी परिस्थिती आमी हांगा हाडटले. ही याद कर. तुका हांवें सांगलेलें की बाबा आमच्या सान आंध्रेन तुवें दोळा दाखोवप हे करपाचें ना आनी इनलिगल हे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्टाक तुवें सपोर्ट करचो न्हू. आनी आतां तुवें जे सपोर्ट केला आनी तूं बिंदासपणे तांकां अप्रुवल दिता, तुजेय दीस येतले, तुजेय दीस भरतले आनी तूं कसो पडटलो आनी तूं कसो जाग्यार पडटलो आनी कशी तुका परत माफी मागची पडटली हे देवूच तुका दाखोवन दितलो. आनी आमी प्रत्येक आमच्या भामोयकाराक आमी उलो मारता, आमी देवी सरस्वतीक उलो मारता, देवी सातेरीक उलो मारता, गणपतीक उलो मारता की ह्या जे डिस्ट्रॉयर आसा हे आमचे गांव काबार करपाक उठलेले आसा, हांगासले राखणदार जितले आसा, जे लोक आयज मान्यताय करता आनी ते फुडें वयता, त्या सगळ्या देवांक हांव उलो मारता की हेंकां सोपय. हांव ओपनली हे करता, हेंकां सोपय. जे हेंच्यांनी हे करप्शन करून आनी हे आमचे गोंय काबार करपाक उठलेले आसा, आमचो भामोय गांव हो एक पवित्रसो गांव आसा, हो तुमी काबार करपाक उठलेले आसा, हेंकां सोपय, हेंकां दवरूं नाका. हेंकांय कळपाक जाय की आजून पर्यंत देव चितो आसा, देव आसा म्हणून देव तुमकां धडो शिकोवता, ह्या देवाच्या वयर समजता. ती आरती केली म्हणून कांय जायना. पवित्र जे काळजान आरती करता तीच आरती मान जाता आनी अशी करप्शन करून अशे चोऱ्यो करून आमचे गांव नश्ट करून ह्यो आरती केली म्हणून त्यो आरत्यो मेळपाच्यो ना. हें याद धरा. आरत्यो करता ना पवित्र काळजान आरती करा, पवित्र मनान आरती करा आनी गोंय राखतले म्हणून आरती करा. अशें करूं नाका. असे कितले प्रोजेक्ट आसा? अशे खुबशे प्रोजेक्ट येता. आयज कुरकांनी आमी पळयला, कुरकांनी ओपोज घातला. मात हांगा जे आसा ते मेगा प्रोजेक्ट आसा. हो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट हे सायडीन फूल एरियेन. कित्याक एका FAR जी आसा ती 299 FAR आसा. इतली FAR सादेपणी विलेजीन खंयच दिना. हे कशें करूं सोदता? म्हाका आयज अशें तरी दिसता की हे हो मेट्रो सिटी करपाक सोदता. गोंय मेट्रो आतां तुमी पळयता तिसवाडीन चडश्यो विलेजी हेंच्यान सोंपयल्यो. जावं ते तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं, ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी, कुमारजुंय कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं, चडश्यो कॉन्स्टिट्युन्सी सोंपयले आनी आयज तेंच्यांनी दोळो दवरला तो म्हणजे सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी. पणजे तरी पयलूच काबार जाली. पण हांव एक सांगपाक सोदता, सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचेर दोळो दवरूं नाका. तुमकां आमी काबार करतले, तुमी सोंपतले, तुमचो सरकार सोंपतलो. एक याद धरा, तो विरोध सान आंद्रेच्यान वयतलो. हे हार्ट ऑफ द हे आसा गोवा आसा, हो हार्ट ऑफ द गोंयच्यान जो विरोध वयतलो पळय, हो कानाक उपरांत गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी वयतलो आनी तो विरोध वयतलो तेन्ना तुमकां सामावपाक जावची ना. तुमी आयज उठ्ठा फक्त पयशांच्या जोराचेर. तुमकां आनी कांय ना. हांगा पळय एकट्याक कोणाक 1 रुपया दिवना. तुमकां समज हाडपाक जाय ना, लोकांक पयशे दिवन तुमी हाडटा. 1000, 2000, 3000, 5000, 10000 दिता. आमकां पयशे दिवपाची गरज ना. हांगा लोक जितले येयल्या ते काळजांतल्यान येयल्या. हे गोंय उरपाक जाय, ही गोंयची माय उरपाक जाय, ही आवय आमची उरपाक जाय. तुमी म्हादय आवय म्हणटा, ही म्हादय तुमी काबार केली, ती म्हादय ते विकली आनी आयज तुमी गोंयचे जमनी ज्यो आसा त्यो प्रत्येक जमनी विकपाक सोडल्या. सो हे लोक जितले हांगा येयल्या गोंयकार, ते गोंयकार मायच्या मोगाक लागून येयल्या, आवयच्या मोगाक लागून येयल्या आनी हे गोंय राखपाक लागून येयल्या. हे प्रोजेक्ट हा न्हू, फर्स्ट ऑफ ऑल एक रेसिडेन्शियल एका सनद आहा, अजून कन्वर्जन जावना, तरी परमिशन कशी दिली? पळय हेच तुमकां सांगता की परमिशन तेका सारकी ना. तेका आमी सगळे डिपार्टमेंटांनी जेन्ना घातले, WRD डिपार्टमेंटान मातसो इन्स्पेक्शन करून तेजो रिपोर्ट दिलो की तेंच्यांनी जे हें आसा ते इनलिगल केल्लें आसा म्हणून. आनी इतले आसून पासून तेंचोच सरकार, तेंचेच डिपार्टमेंट, BJPचेच डिपार्टमेंट, हे दुसरे डिपार्टमेंट न्हू, दुसरे सरकाराचे डिपार्टमेंट न्हू, तुमचेच डिपार्टमेंट. आनी तुमच्याच डिपार्टमेंटान हें आसून पासून हे सगळें चालू आसा. पंचायतूय तुमची कुरका बांबोली विलेज पंचायत जी आसा ही रूल्ड बाय BJP. हे थंय वयता पट्टे घालता BJPचे. आतां खंय गेले रे? तो सिल्वेरा वयता आनी तांकां पट्टे घालतालो पळय, खंय गेलो? यो मरे आतां ऑन ग्रावंड यो मरे. खंय गेला तूं सिल्वेरा? तुमकां गांवचे पडलेले ना, तुमकां तुमची पेटी कशी भरतल्यो पळय तें पडलां. आनी त्यो पेटयो भरपाक लागून तुमी घरांत सुच्चागत न्हिदल्या. आनी हांकां तुमच्या पंचांक तुमी हें सांगता आनी थोडे, हांव आनी एक सांगता, थोडे पंच अशें उलोवन दाखयता हें काय जावपाचें ना. आरे बाबा पुता, तुमी जेन्ना
2022 इलेक्शनाक पासून तुम्ही अशें व्हडली व्हडली गजाली करताले पळय तेन्ना तुमकां कळ्ळें आसा कितें जालां आनी कितें जावना तें आनी तुमी अशें आतां परत म्हणनाका काय जावपाचें ना तो विश्वय जाण्याक खबर आसा कितें जावपाचें आतां आनी कितें ना तें आनी तुमकां दिसता कितें आमी सगळे सुशेगाद कितें घेतला पळय तें घेवन सुशेगाद रावतले म्हणून ना तुमकां देव आसा आमी कोण न्हू मात देव तुमचो डिसिजन घेतलो कित्याक एक न्हू तुमी आख्खो गांवांचे गांव सोंपयता आनी ही देवभूमी जेन्ना हे सगळे उलयता पळय देवभूमी ही खरी देवभूमी आनी हे देवभूमीर तुमकां कशें जो हें मेळटलो तुमकां कशें धोडो मेळटलो पळय हो तुमकां कळटलो टायमार बरं आमी आतां कितें करुया अशें बिचार या सकयल्ल्यान चलत आनी ते बिचारूय तुमकां दाखयता कशें डिस्ट्रॅक्शन केलां तें सारकें आमचे गोय शिस्त समाज प्लीज 2 लाईनी वयच्या
आमचे गोय आमकां जाय Please, Mars, don't I was coming here. Kindly, please, everyone, please make only 2 lines. Please. सोड सेना रे सोड सेना जिकले वाले सोड सेना रे सोड सेना जिकले वाले सोड सेना ओ सरकार कोणाचो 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 आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका जाय आमका जाय आमचे गोया आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचे गोया आमका जाय आमचे गोया आमका जाय आमचे गोया आमका जाय आमचे गोया आमका जाय destroyed what आमचे गोया आमका जाय पहिले केले मरे काँग्रेस इज ब्लेमिंग ते काँग्रेस मेगा प्रोजेक्ट आमका नका आमका नका आमका नका मेगा प्रोजेक्ट आमका नका आमका नका आमका नका दिल्ली वाले आमका नका चारणाची सुपारी चारणाची सुपारी
तुम्ही आता पळयता एक प्रोजेक्ट पळयलो आता हो आनी एक प्रोजेक्ट आसा तुम्ही पळयले आसतले तुमकां एक प्रोजेक्ट आमी दाखयतात ताका लागून ही कॅन्डल लायट मार्च प्रोटेस्ट दवरिला आमी कित्याक लोकांकूय दिसपाक जाय गोंयकारांकूय कळपाक जाय की हो सरकार बीजेपी सरकार जो आसा तो कितलो फोटकिरो सरकार आनी कशें गोंय काबार करपाक उठला तो आतां तुमी पळया हांगा हे सायडीच्यान हांगाय व्हडलो एक प्रोजेक्ट येता हांगाय व्हडलो कन्स्ट्रक्शन चालूच आसा आनी हेका जो पाठिंबो आसा सपोर्ट जो आसा हो TCP मिनिस्टर दिता हांगातली लोकल विलेज पंचायत जी आसा कुरका बांबोलीम विलेज पंचायत जी आसा ती ताका सपोर्ट दिता बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट तांकां सपोर्ट दिता आनी CM प्रमोद सावंत जो शेडो कसो ह्या विश्वजीत राण्याक फूल फ्लॅश सपोर्ट दिता आनी त्यांच्या सपोर्टाचेर आयज तुमी पळयता हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता गोंयभरान जे प्रोजेक्ट आसा हे प्रोजेक्ट हाडटा आनी तशेंच सानंद्रे मतदारसंघात ह्या बांबोलीम विलेज गोंयकारांनी खंय म्हटल्यार राखून दवरली हांगा नुस्तेकार भाव हांगा सगळो फिशर फोक्स लोक आसा आनी फिशर फोक्सान जी विलेज आसा ती घडयल्ली आनी ती फुडें येयल्ली आनी आतां कितें जालां आतां हांगा व्हडली व्हडली हॉटेलां येयल्या व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन लॉबी येयल्ली आसा आनी ह्यो लॉबी जाय तश्यो म्हटल्यार पयशांचो अंदाधुंदी करता आनी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक विकते घेता हांव हें एलिगेशन करता कित्याक ह्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांनी कांयच म्हटल्यार तांकां अप्रुवला पासून दिता आसतना ते वचून सायटीक येना त्या हेका तेंच्यांनी सायट इन्स्पेक्शन केला म्हणटा तेंची डेट आनी टायमूच ना म्हटल्यार केन्ना तेंच्यांनी केला सायट इन्स्पेक्शन ते पासून खबर म्हण तांकां ऑफिसान बसोन सायनी मारता हे टोटल इनलिगल आसा आनी टोटल इनलिगल हांकां परमिशन दिता सारकें एनवायरमेंट कसो दवरपाचो आनी कशे रुल्स आसा त्या रुल्सा प्रमाणे कांयच ना सो हो एक तसोच व्हडलो प्रोजेक्ट आसा आनी अशे आनी कितलेशे प्रोजेक्ट वयर तुमी पळयता आसतलो NDZ-चेर तेंच्यांनी अप्रुवलां दिल्लीं आसा आनी पंचायत दोळे बंद करून सायन मारतात कितें म्हणटा आमकां TCP टेक्निकल क्लियरन्स दिल्या कशी दिल्या ही पंचायत वचून पळोवंक जाय सायडीचेर मात ह्या सायडीर मातूय पळयना ते फक्त आपणाची कितें आसा बोलता पळयता कशी भरतली काय म्हणून अशें आनी फुडें प्रोजेक्ट आसा तेय दाखयता आमी एक दो विश्वजीत को फेक दो विश्वजीत को फेक दो विश्वजीत को फेक दो आमका चाराण्याची सुपारी चाराण्याची सुपारी मेगा प्रोजेक्ट बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा मेगा प्रोजेक्ट काम करना का मेगा प्रोजेक्ट काम करना का कैंडल लाइट मेगा प्रोजेक्ट बंद करा आता तुम्ही फाटल्यान पळयला आसतलो उजाडय
तांकां हाडून तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्यान हो बोर्ड मारला पळय तो एक जालो. आतां हो आनी कंटिन्युअसली जे प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल कंटिन्युअसली दीत आसा. आनी हो एक तसोच तो मेगा प्रोजेक्ट आसा तसोच आनी एक प्रोजेक्ट ह्या कुडका बांबोलीम विलेज पंचायतीन ह्या TCP मिनिस्टरान आनी ह्या CMान प्रमोद सावंतान हेंच्यांनी ऑल ओव्हर गोवा केला तो कांड आयज सानान रेन्यू करता, परमिशनां ग्रांट करीत आसा. आनी हांकां जाय तशी मनमानी म्हटल्यार मनमानी कित्याक म्हणपाक सोदता, कित्याक गोंयकारांक आमी सादारण गोंयकार जे आसा तांकां उदक समज जाय जाल्यार तांकां राटावळी खूब करच्यो पडटा. पण हांकां जाय तशें म्हटल्यार रोखडेंच तांकां कनेक्शनां दिता, रोखडेंच तांकां कनेक्शनां दिता. आनी आतां सद्याक आमच्या मतदारसंघात उदकाची प्रचंड प्रॉब्लेम आसा, तशीच गोंयभरान उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. आतां आयच्या दिसाचेच सांगता तुमकां, आयच्या दिसानूच म्हाका ऑलमोस्ट 10-15 सुमार कॉल येयल्या उदक ना उदक ना उदक ना म्हणून. आनी उदक कित्याक लागून ना, कित्याक हेंय सांगपाक सोदता हे उदक जें आसा ह्या प्रोजेक्टांक डायवर्ट करता. ह्या प्रोजेक्टांक उदक ह्या डिपार्टमेंट डायवर्ट करता आनी ते खंय ना खंय हांकां उदक मेवलें म्हणून ते बिंदास आसता. आनी आमचे गरीब जे लोक सामान्य लोक आसा जे गोंयकार आसा ते कितलींशीं वर्सां घरां आसा आमची तांकां उदक मेळना. हे हांगाच न्हू गोंयभरान सगळे कडेन जाता. आनी एवरी टायम आमकां वचोन डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा, PWD डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा, बाकीच्या डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा. कित्याक लागून हो जो रोड आसा हो रोड वायडनिंगाक घातला. हो रोड वायडनिंग केलो नाल्यार हांगा सायडीची कितलींशीं घरां आसा ही सोगलीं घरां म्हणून वयतलीं, सोगलीं घरां हांगांतल्यान डायरेक्ट शिरदोन पर्यंत आख्खी घरां जी गोंयकारांची म्हटल्यार जितलीं वर्सां गोंयकार हांगा जगले तांकां डिसबस करपाचो हो षडयंत्र ह्या BJP सरकाराचो आसा. हांगा कितलेशे आमचे गोंयकार आयज जगता नुस्तें मारून, त्या नुस्तें मारता थंय पासून ते येयले, थंय पासून तांकां रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करपाक लायले. आमचे हांगा लोकल येयल्या, मागता आमच्या लोकलां कडेन की तेंच्यांनी आपणाचो कळकळीचो काळजान कितें आयज राग आसा तो उलोवचो. कित्याक ते तुमकां सारकें सांगपाक शकतले. आमी सदांच आसता पण जेन्ना तांकां सफर जाता तांकां गांवांत कितें त्रास जाता हे ते तुमकां सांगता. आयकू सांग तुमकां कितें कितें त्रास जाता ते सांगा. उदकाचे म्हटले आमकां उदकाचे प्रॉब्लेम जाता, खूब जाता. पायपां फुटलेली आसा, ते फुटलेले आहा ते कोण हे करिना, सारकी करिना. आतां आमकां पळय पंचायतीन लागून गेल्यार पयशे मागता. आमी आतां गोंयकार आमी भायलो लोक म्हणटा, लाखांनी पयशे मागता पंचायतीन लागून गेल्यार आनी कामां करिना आमची. आमी आतां एक NOC मागलेली ती 4 वर्सां सुमार जाली, NOC दिना आमकां. मग कित्या खातीर ना कित्याक जाय पंचायतो, कित्या खातीर आमी पंचायतीक हाडटा कित्याक? आमच्या खातीर हाडटा न्हू, गरिबांच्या खातीर. गरिबांकूच रडयता कित्या खातीर? आतां हो आमकां इतलो सपोर्ट करता, आतां आमी ताका तें करपाचें. देव बरें कर. म्हाका जाल्यार खूब बरें दिसलें जेन्ना आमी हें करता केल्लें न्हू तें पयलींच करूंक जाय आशिल्लें. हें जावच्या पयलींच जाल्यार लोक तेन्नाय फुडें सरतालो आसलो न्हू. पळय आतां कितें जाता, तुमकां कितें त्रास जाता ते सांग. उदकाचे उदकाचे त्रास जाता, उदकाचे जाता आनी त्रास कांय ना. उदक सगळें नात तुमकां, उदकूच येयना आमकां सारकें. हे प्रोजेक्ट येयल्यार तुमकां दिसता तुमकां आनी उदक येतलें खंय? हे प्रोजेक्ट जर हांकां उदक गेलें तुमच्या वाट्याचें तुमकां आनी उदक येतलें? तू यो त्रास जाता लोकांक कोण न्हू कसले त्रास जाता ते भियो नाका. चल फुडें आमचे हो गांव पयलीं कसो आसलो आनी गांवची आतां कशी वाड लायल्या ती सांग लोकांक. कोणी चड उलयना, कमीच उलय. कित्याक हे आमचे पयलीं गोंयांत आमच्या सारके क्लियर आसले. हे येयलेल्याक पाड पडला. सारकें कित्याक पडला पाड? फक्त हे खावपाक पयशे पयशे आनी कांय ना, सामके. आनी फुडलें सांगपाक हांव आतां भाऊ तूं आतां गांवांत रावता इतलीं वर्सां, तुवें पंचायतीन वचोन केन्ना सांगला असले आमकां व्हडले प्रोजेक्ट हाड म्हणून? बाबा हांव पंचायतीन केन्ना वचोंक ना. वचात ना? वचोच ना. कित्याक वचना? ते म्हणटा मागीर कित्याक येयलो बाबा तूं, कामां जायना. बाबा वायट पंचायतीन वचपाचें हांव पळय आतां पयलो राण्याक गेलो आसलो पयलो 15 वर्सां.
म्हाका खबर आहा की बाबा थंय कितें जाता कितें घडटा हां सगळ्यांक खबर आहा म्हाका सगळें खबर आहा जाल्या टायमार खूब बरें आसलें आनी आतां सामकें जातलें आतां कितें जालां सामको सत्यानाश सामको सत्यानाश आनी लोकांक आतां लोकांक अपील कर भायर सरा म्हणून नाल्यार जावचें ना पळय लोकांचो हांव एकूच सांगता तुमकां सगळ्या तुमी भायर सरा एक वोट सरा सगळे फुडें सरा हे आमचे दिपाली आमचे हे पंच मेंबर ह्याच पंचायतीचे हांव मागता त्या कडेन की तेणे उलोवचें आनी कितले तांकां त्रास जाता तेजो पंच मेंबर ते लोकांक सांगचें. हांव दिपाली काणकोणकर पंच मेंबर कुलका बांबोळी. एज आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून आमचे थंयसर कांय चलना तुमकां खबरूच आसतलें पण कितें आसा आमचो सर इतलो झगडटा आमच्या खातीर सो लोकां कडेन हांव मागता तुमी सगळ्यांनी फुडें येवपाक जाय. लोक सगळो फाटीं रावता अशें चलचें ना. अशें चल्लें जाल्यार आमचे गांव आमकां उरचें ना सोंपतले म्हणून आमी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करूंक जाय. तो आमच्या खातीर झगडटा आनी आपल्या खातीर झगडना तो म्हणून सगळ्यां कडेन मागता तुमी या. आमकां खूब त्रास केले आनी एक TCP मिनिस्टराक सांगता हे जे प्रोजेक्ट तुमी आमच्या बांबोळीन हाडून आमची बांबोळे काबार केला पळय न्ही ते तुमचे 70 तुमी कित्याक व्हरना 70 वरान तुमचे 70 काबार करा मरे. आमची बांबोळे काबार केली तुमी पयलीं कितें आहली ती आनी आतां पळया कितें जाली ती. मॅडम आमदार काम करता नो डाऊट पण ॲज ए पंच मेंबर तुम्ही ऑब्जेक्ट केले आम्ही ऑब्जेक्शन आमचे चालूच असतं आमच्या इन रायटिंग तुम्ही ऑब्जेक्ट केले पंचायत आम्ही ऑब्जेक्ट करता इन रायटिंग आमचे ऑब्जेक्शनाचं कितें आसता वोटिंग जाता आनी ते पास जाता. आमचे ऑब्जेक्शन थंयसर वॅलिड नन एंड वॉइड जाता ते वॅलिड्यूच आसना. एटलीस्ट आम्ही स्टे थंय आसता न्हू तुमकां नाका म्हणून तुमी सांगले आमी तो स्टे घालतात न्ही. आमी ऑब्जेक्शन आमचे सदांच आसता. बीग प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमी ऑब्जेक्ट सदांच करता. हांव आनी आमचो आनीक एक भुरगीचो पंच आसा आजीचो आमी दोगांय ऑब्जेक्शन सदांच घालता पूण आमचे ऑब्जेक्शन एज तेंची मेजॉरिटी आसा म्हणून तेंचे पास जाता ते. एक एलिगेशन तुमचेर जालेलें कितें तुमी हें ऑब्जेक्शनूच घालूंक ना म्हणून जेन्ना फोर्टनायटली मिटिंगाक हो प्रोजेक्ट येयलो पळय तेन्ना ते एलिगेशन्स सदांच जातले आनी सदांच जाल्ले आसा. कित्याक कोण एलिगेशन्स घालता पळय ते कित्याक फुडें सरना ते कित्याक झगडना येवन आमचेर एलिगेशन घालपाक सगळेच आहा रेडी ते कित्याक येयना. आयज ते खंय आसा प्रोटेस्टाक येयला ते. हांव एक सांगपाक सोदतां की सद्याक जी पंचायत जी आसा जे पंचायतीन इतले करप्शन चल्लां एवरी नाव एंड देन म्हाका पासून स्वता पंचायतीच्या भायर बसचो पडलो. हे खंयच्या हितून जाता जो आमदार पंचायती भायर म्हणल्यार आमी जेन्ना वयता तेन्ना सरपंच आसना सेक्रेटरी आसना हे पंचायतीन खंयचे जाता. आनी जेन्ना आमचे पंच मेंबर कितेंय विरोधान घालता तांकां थंय सगळे नल एंड वॉइड करता. आनी दुसरें म्हणजे तांकां चान्सूच दिना उलोवपाक. वयल्यान आमच्या पंचायतीची कामां जी आसा ती हाडून दवरिता. सगळे वर्ड जे आसा वर्डातली कामां आसा जे खरें म्हटल्यार डेमोक्रेटीक रायट आसा सगळ्यांची कामां करपाची ही बारीक बारीक जी कामां पासून आसा ती हाडून दवरिता. इतले त्रास काडून आयज ती पंच मेंबर दोगांय पंच मेंबर ओपोज रावल्या. हांव तांकां सल्यूट मारता कित्याक ह्या पंचायतीन व्हडले ऑफर्स येता व्हडले ऑफर्स आनी ह्या दोनूय पंच दिपाली आसूं महानंद आसूं हे दोगूय पंच स्ट्रॉंगली रावले ओपोज. कोण ओपोज रावले ह्या वाड्या वयलो पंच सूर्यकांत जो ओपोज आहलो आनी थंय मारिया म्हणून पंच आहली ती ओपोज आहली ती गेली खंय ती गेली बीजेपीन गेली. मात आमचे पंच आयज रावले विरोधान रावले आनी अजून पर्यंत विरोध करता. हांव तांकां सल्यूट करता कित्याक हांगा खुबश्यो ऑफरी येता खुबश्यो ऑफरी येता तांकां जे निवडून दिल्ले आसा तेजेरूच उबे रावल्या. आनी अशी एलिगेशनां खूब जाण करतले खूब जाण एलिगेशन म्हाजेरूय करतले तेंचेरूय करता सगळ्यांचेर करतले. मात आमी आयज ऑपोजिशन आसा ओपोजान आसा आनी ओपोजान उलयता. आयज कोण ओपोजान उलयता तांकां विचारा तांकां विचारपाची गरज आसा. हे पंच मेंबर हे सरपंच हांकां विचारपाची गरज आसा. ह्या डिओना कोरगांवकर जी पंच सरपंच आसा ह्या विलेज पंचायती तांकां विचारपाची गरज आसा. आयज प्रेस भावां कडेन मागता की तुमी वचोन तांकां विचारा क्वेश्चन करा की बाबा तुमी कशी परमिशन दिली हांकां कशी परमिशन दिली. ह्या डीओपी आसा ह्या डीओपीक वचोन विचारा की बाबा तुम्ही कशी परमिशन दिले. आयज आमकां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह एंटर जावपाक दिना तुमी हितून पंचायतीन गेले जाल्यार आमकां भायर बसचें पडटा. म्हटल्यार कितें कसली दादागिरी कोण चलयता ही पंचायत चलयता कोण. ही पंचायत देल्लीकार चलयता. ही पंचायत हे देल्लीकारांनी विकती घेतल्या अशें हांव एलिगेशन करता. धा जाल्यार विकती घेवंक ना जाल्यार तुमी हाडा तांकां स्टॉप नोटीस तुमी स्टॉप करा ही कामां.
हांगा म्हाका येवन हांगा स्टॉप करचें पडलें. हे रिटर्निंग वॉल जी बांदताली ती म्हाका येवन स्वता स्टॉप करचें पडलें. कित्याक न्हिदलेली पंचायत? खंय न्हिदल्या पंचायत? खंय न्हिदले पंचायती रुलींग पंचायतीचे जे पंच मेंबर जे आसा ते सुशेगाद आसा. सगल्यांनी आपणाचें कितें करपाक आसा तें सगळें केल्लें आसा आनी हें सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी ना जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें आनी सांगचें आमी कोणा कडल्यान काय घेवंक ना म्हणून. आनी घेतल्या म्हणून आयज लिपोवन रावल्या. लिपोवन रावले आनी अशेंच लिपोवन रावतले. आनी तांकां हांव सांगपाक सोदतां, बाबा पुता तुमकां दिसता आसतलें की बाबा लोकांक काय खबर ना, लोकांक सगळें खबर आसा. तुमी कशें आमचें गोंय काबार करूंक सोदता. आनी उदकाक जेन्ना काबार जातले पळय अशे थोडे पंच आसा थोडे आमकां फोन मारता, जे रुलिंगान बसून आसता आमकां फोन मारता. आमी आसूं म्हणून लोकांक उदक जाय हें जाय तें करता. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता, सगळ्यां कडेन आयच्या दिसाच्यान सांद्रे मतदारसंघात कितेंय इश्यू जालो जाल्यार पंचायतीन पयलू धरा. कित्याक सांगता? कित्याक ह्या पंचायती हांकां अप्रुवल दिना, आमी दिना. हांवें खंयच्याच प्रोजेक्टाक सायन अप्रुवल दिवंक ना, वयल्यान आमी ओपोज करता. कित्याक म्हाका खबर आसा सिच्युएशन कितें आसा ती. सगळ्यां कडेन मागता आमच्या गांवकारां कडेन हेंकां पयलू धरपाक जाय. कित्याक हे सगळे प्रोजेक्टांक विथआवट दोळे बंद धरून म्हळ्यार दोळे बंद धरून हांकां सायनी मारून दिता. उदक मेळटलें ना मेळटलें कोणाक सांगता? आमदाराक पळया, अरे बाबा तुमी परमिशनां दिल्या उदक खंयच्यान मेळटलें हें तुमकां खबर ना? कित्याक जालें पंच मेंबर तर सरपंच कित्याक जाल्या? तुमकां समज कळना जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाक तुमी रोखडेच एनओसी दिता. बट आमच्या गरीब सामान्य गोंयकारांक तुमकां परमिशन दिवपाक टायम लागता. तुमी परमिशन दिवपाक सोदिना तांकां धाडटा DOPन धाडटा, BDOन धाडटा. आनी ही सिच्युएशन कुरका बांबोलीन गोंयांत कितलेशे गांवांनी हें चालूच आसा. आता पळय आता पळय हिंगा 4 म्हयने जाले आमी कंप्लेन दिल्या बरोयन की 5 एकोफर हे वर्ल्ड वायड डिसऑर्डरान डॅमेज केला म्हणून. आनी तांकां कितले फायन दिला पेनल्टी? फक्त 5,000. म्हणजे पळया तुमी कोणाची बोर्डसां बोलल्या ती 5,000 फायन दिला तुमी. लोकांक हिंगा पिवपाक उदक ना आनी जोऱ्यो मारून काबार करता. जोऱ्यो आमचे गोंयकारांक पिवपाक उदक ना हिंगा आनी जोऱ्यो काबार केल्या. 5 जोऱ्यो वाट लायला. ही कुरका पंचायत आमची बांबोली कुरका पंचायत आहा हायेस्ट नंबर ऑफ जोऱ्यो आहा. 15 जोऱ्यो नोटिफायड गव्हर्मेंट जोऱ्यो आहा. आनी बिल्डिंगां येवन मेगा प्रोजेक्ट्स येवन सगळ्यो जोऱ्यो काबार केल्या. आयज लोकांक पिवपाक गोंयकारांक उदक ना पूण स्विमींग पुलाक उदक आहा. स्विमींग पूल भरता, लॉन्स भरता, उदक वारोयत आसता थिंगा पूण गोंयकारांक कांयच वालोर ना, उदकाचो वालोर ना. एक टायम येतालो आयज तर आमी झगडना गोंयकार आमी ताणेन मरतले. मातो उलो गोंयकार कोण दिले ते उठा. 5,000 आमचो वालोर गोंयकारांचो म्हणजे पळय तूं आख्खो बांबोली गांव काबार करता आनी दाबली ऑलरेडी 5,000 फायन मारता आनी म्हणटा तुमी चालू करा काम. काम बंद करपाचें न्ही तेणें. तांकां कांयच परमिशन ना काम चालू करपाक. आतां तेणी कितें केलां? सरकार गोमला आमी झगडपाक भायर सरले म्हूण कमर्शियल परमिशन विड्रॉ केला. आमकां गुणावपाक आमकां दाखोवपाक आमी पळय कमर्शियल परमिशन बंद केला. हें चलपाक ना. खंयचोच मेगा प्रोजेक्ट जो आहा खंयचे बांबोली हुंय गोंयांत हय सगळे मेगा प्रोजेक्ट बंद करूंक जाय. गव्हर्मेंट मस्ट डिक्लेअर मॅरोटोरियम ऑन ऑल मेगा प्रोजेक्ट्स. कित्याक गोंयांत देर इज नो कॅरिंग कॅपॅसिटी. रस्त्याक जागो ना, ट्रॅफिक जॅम जाता, पिवपाक उदक ना, इलेक्ट्रिसिटी उदक ना. आमी RTI काडले, इलेक्ट्रिसिटी पावर ना गोंयकारांक मेळना तांकां मेळटलो. उदक ना तांकां मेळटलें. गार्बेज कलेक्शन ना तांकां मेळटलें. रस्त्याक जागो ना पूण तेंची सगळे टॅक्स सगळे मर्सिडीज गाडी येतले मोंतले हिंगा गोंयाक पर हुंयले. आयज आमच्यो जमनी सोदता, फाल्यां हे दिल्लीवाले आमची घरां सोदतले. जागे जावो गोंयकार आमी उलो मारता तुमकां. एक टायम येतलो हे आमकां घरांतले भायर उडटले आनी घरांक घेतले. कित्याक हे रस्तो म्हणटा ते 15 मिटर हुंया 15 मिटर ते तेंची हॉटेलां मोडपाक ना. गोंयकारांची शॉपां दुकानां आनी घरां मोडटले. जागृत राया प्लीज मागता हात जोडून. जो क्वेश्चन येयला पंचायत रिलेटेड कित्याक हांव कुडका पंचायत मेंबरचे आमचे ताका गायडी करता. एवरी टायम जे जितले प्रोजेक्ट जाताले पयलीं ते रिटर्न दिताले आनी मागीर ती फोर्टनायट मिटींग जाताली. जेन्ना मेजॉरिटी ना तेन्ना तेंचे ते डिसिजन कावंट जायना आनी मिनिट्स बीन बरयताले ते हे करताले आनी ते मागीर कन्फर्म करनासले. सो सांगता आसतना एकूच विशय आहा की मेजॉरिटी जे आहा 9 मेंबर तांकां हो क्वेश्चन विचारता तुमी कशे रेजोल्युशन्स पास केले. आनी तुमी पळयता जी की आयज आमच्या आमदाराच्या हातीन उजाची ही मेणवात आसा. येता ते सोमारा पासून आमदाराच्या हातीन उजाची मशाल आसतली आनी दीस रात तो TCP भायर बसतलो. जेन्ना पर्यंत हे तो दिवकर आसूं नाल्यार तुका बांदेकर आसूं नाल्यार तो राजेश ना ताच्या पांयां कडेन येना
त्याच्या पायांकडे टीसीपीचे बाहेर येणार तो दीस रात थंय बसतलो हे आमचे उत्तर. विरेश, आता तेणे म्हणलें दीस रात तूं बसतलो म्हणून तूं तयार आहा थिंगा बसपाक आनी खूंय बसतलो एक्झॅक्ट लोकेशन? आमी सदांच तयार आसा आनी सदांच आमी रेव्होल्युशनरीज आमी केन्नाच अशें नॉर्मल रावल्याक अशें केन्नाच तुमी पळोवंक नासतले. आमी जेन्ना वयता डायरेक्ट ऑन द स्ट्रेट. डेप्युटी टाउन प्लॅनराच्या ऑफिसाच्या भायर सिटीपीच्या आउट कंट्रोल कित्याक सांग आमदाराक इन्सल्ट केला ते आमी पिंडदान करचें पडलें. आमदाराक पिंडदान करचें पडलें आनी आमकां भितर वचपाक दिवंक ना. एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तो आयज दनपार वचून थंयसर गेल्लो मागीर राजेश नायका कडेन वचून वयलो थंयसर ताका भितर वचोंक दिवना. तो जे पर्यंत तो ते दोगूय राजेश नायक नाल्यार विश्वजीत राणे नाल्यार तो कोण टीसीपी डेप्युटी टाउन प्लॅनर हांचो दिवंक ताच्या पांय कडेन येना. थंयसरच बसतलो दीस रात आमचो आमदार थंयसरच बसतलो. आणि सगळ्यात इम्पॉर्टंट हो विश्वजीत राणे जर आमकां आर्जीक जर लायटली घेता लोकांक जर लायटली घेता ताका सांगपाक सोदता लायटली घेवं नाका. हेच्या पयलीं तुका IIT फाटी घेवपाक लायल्ली. आतां ह्या बांबोळचे स्टार्टींग आमचे आसा आमच्या आमदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगले मेगा प्रोजेक्ट बंद करपाचे लेटर घेतल्या शिवाय आमी थंयच्यान उडपाचे ना. आमी थंय न्हिदतले थंयच रावतले. आमी उपोशण करचे ना. आमी मरोंक येवंक ना थंय. आमी बसतले तुमकां पांया कडेन हाडपाक. तुमी चिंतात आमी उपाशी रावतले मरतले म्हणून आनी तुमी बांबोळे व्हरतले आनी आमकां सल्ला येतले म्हणून कसले करचे ना. आमी खावन घेवन बसतले. आनी चिंतू नाका आमचे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन भुरग्यां एका दिसाक एक सुद्दां येयली जाल्यार 40 दीस उरतले थंय. आमी टेन्शन घेवं नाका. पूण तुमकां पांया कडेन हाडटले म्हटल्यार हाडटले. ह्या BJPक आनी ह्या विश्वजीत राणेक आनी ह्या CMाक तेंची लायकी दाखयतले म्हणजे दाखयतले. आमचे गोल आमकां जाय आमकां जाय गोंयकाराचो आमदार विरेश पवार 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 गोंयचो आवाज आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय आमकां नाका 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 आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय आमचे गोंय बंद करा बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा बंद करा बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा राणा भिकारी पुढे
पुढे असं जागो उदक वयर येता पयशाचे ते वचप न्ही ते पुढे पुढे धीरज नाव क्या है नाव क्या है कौन राणीचा पोर राणीचा पोर अरे काय ते उघड बंद करा बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा बंद करा बंद करा मेगा प्रोजेक्ट बंद करा बॅनर पुढे तू फाडता मातशें पुढे लोक येता ना फाटी झाले गेले सगळे विश्वजित भिकारी विश्वजित राणे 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 भिकारी पाडला नसेल लोक आता सद्याक आमी येयल्या जो बांबोली बीच आसा त्या बिचाचेर येयल्या आनी सगळे गोंयकारांक खबर आसा की आयज बांबोली जो तांकां GCZMN परमिशन दिल्लें, तांकां पंचायतीन परमिशन दिल्लें, तांकां बाकीचे डिपार्टमेंट जे लागता मामलेदार तलाटी कडल्यान त्यांचो रिपोर्ट वचून तेंचे परमिशन सगळ्यांची तांकां परमिशनां मेळोन ते हांगा काम चालू केल्लें आनी हें जें काम आसा हें काम करून 2 वेळा हांव येयलो, 2 स्टॉप केले, परत तरी पूण स्टॉप जायना म्हणून तिसऱ्या टायम येयलो आनी तिसऱ्या टायमूय येवन ते स्टॉप केले तरी पूण हेंचें काम चालू आसलें आनी तांकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटान
एक नोटीस काढली की तुम्ही सगळी डेब्रीज आसा ती काडची म्हणून. तेन्ना परत तांकां सांगलें की डेब्रीज ज्यो आसा त्यो डायरेक्ट तुमी काडपाक शकना, कित्याक हेका डायरेक्शन जाय GCZMAचें आनी GCZMAन तांकां कांयच डायरेक्शन दिल्लें ना. सो अशें करून आयज गोंयभरान प्रत्येक कडेन अशी इनलिगल कन्स्ट्रक्शनां जी आसा ती दिता. तांकां दिसता की आमी सगळे ओगी रावतले म्हणून, बट आमी ओगी रावपाचें ना. आयज तुमी पळयता आसतले आमोलीम गांवांत अशी कितलीशीं प्रोजेक्ट ह्या आडीत आसा, हे इनलिगल प्रोजेक्ट आसा, टोटली हार्मफूल टू द एनवायरमेंट, हार्मफूल टू द नेचर. आनी हे एनवायरमेंटाक काबार करपाक लागून हो विश्वजीत राणो हे प्रोजेक्ट हाडटा. ह्या विश्वजीत राणे हांव सांगपाक सोदता, तुका समज दिसता हे प्रोजेक्ट तुम्ही भामोय हाडटा पळय, हे प्रोजेक्ट वरान 70 घाल, आमकां हांगा नाका. हांगा तुमकां तुमची सिवरेज आमी हांगा घालपाक येवंक ना. तुका तूं कित्याक व्हरना तुजी हितून प्रोजेक्ट व्हर मरे 70, कित्याक 70चे लोक विरोध करतले हे तुका खबर आसा. तेका लागून तूं प्रोजेक्ट व्हरना आनी 70च्या लोकांक हाडटा आनी हांगा भामोयन भरता. तुमी आमची कामाय खाल्ली, तुमी आमचे जागे करपाचो न्याय न्हू. कित्याक समज आसलो नाल्यार हे सगळ्यांचो लोकांचो कन्सर्न घेतले आसले, लोकांक कितें जाय तें विचारतले आसले, लोकांक समज तेंकां जाय आसलें जाल्यार लोक सांगतले आसले. मात तुमच्यांनी पब्लीक हियरींग बसून घेवंक ना. आयज तुमी पळयता वयर तुमी आख्ख्यो लायटी पेटल्या पळय आख्ख्या दोंगरांचेर, ह्यो कोणान घेतल्या? हे गोंयकारान न्हू. हे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी, हे व्हडले व्हडले दिल्लीकार, हे भायले जे आसा तेंच्यांनी घेतले. आनी आयज आमकां गोंयकारांक हांगा जागो मेळना. सादारण जागो घेतलो जाल्यार 15-20,000, 30,000, 40,000, 50,000, लाख, 1.5 लाख, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो जाल्लो आसा. आनी तेकाच लागून आमी मागलेलें की गोंयाक एक लँड प्रोटेक्शन कायदो जाय, जसो उत्तराखंडान काडलो, जो BJP सरकार थंय आसा तसो कायदो आमी लँड प्रोटेक्शन मागलो. हो BJP सरकारान तो कायदो बसून भितर घेवंक ना. सो हो कित्याक लागून? कित्याक हांकां मातूय पडलेलें ना. हे गोंयकारांक काबार करपाक सोदता, हे आपणाची वोट बँक करपाक सोदता आनी गोंय सोंपोवपाक सोदता. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता की गोंयकारांक फुडें जागृत जावपाची गरज आसा. आमी हांगा फुडाकार घेतले ह्या TCP डिपार्टमेंटाक आनी ह्या ऑफिसरांक, ज्या ऑफिसरांक आमचो टॅक्स पेयर पयसो मेळटा, पगार मेळटा आनी हेंच्या दिल्लीकारांचे पयशे खाता, घेता, बोल्सा भरता आनी वयल्यान आमकां शाणपण सांगता. आमचे गोंयकारांचे पयशे घेवन हेंकां कसो धडो शिकोवपाक जाय? हो फाट करून गेल्लो पळय, हेका दाखयता फाट कशी करपाची ती. तुमी हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. खरें म्हटल्यार मात तांकां मातूय पडलेलें ना. कित्याक हेंचो जो बॉस आसा हो बॉसूच तितून फितूर आसा आनी बॉसाकूच पडलेलें ना. तो वचून थंय डॉक्टर खेळटा पळय, तूं यो हांगा TCP खेळ, तुका आमी खेळोवपाक शिकयता TCP कशी खेळपाची ती. तुवें गोंयचो जो रिजनल प्लॅन जो आसलो तो बसून तुवें डायल्यूट केल्लो आसा, तितून बसून तुवें घोल केल्लो आसा आनी आख्खे 39A हाडले तुवें, 16B स्कॅप केले म्हणून लागले, मागीर 17-2 हाडलो आनी सगळे गोंय काबार केले आनी कितलीशीं कन्वर्जनां ऑलरेडी आसा. आनी ह्या बामोय गांवांनूय तुवें घातल्या. आमी तेजोय विरोध केला. हांगा वयर एक ब्युटिफूल दोंगर आसा, तो ब्युटिफूल दोंगराक बसून कन्वर्जनाक घातले आनी ते कन्वर्जन बसून लँड यूज चेंजाक घातले आनी लँड यूज चेंज आमी ऑब्जेक्ट केल्लें आसा. तशेंच शिरदाना गांवांत हांगाय तुमी घातलेले आसा, तशेंच तुमी भाटये गांवांत घातलेले आसा, तुमी मंडूर गांवांत घातलेले आसा. म्हटल्यार कितें? आयज हे दोंगर आमच्या कोणाक लागून आसा? कोणाक लागून? हे दोंगर आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरले, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक, भुरग्यांक लागून, फुडले पिळगेक लागून. मात तुमकां ह्या दोंगरांची मातूय व्हॅल्यू ना, तुमकां आमच्या शेतांची व्हॅल्यू ना, तुमकां आमची न्हंयची व्हॅल्यू ना, तुमकां कोणाचीच व्हॅल्यू ना. तुमकां फक्त व्हॅल्यू आसा पयशांची आनी तुमकां पयसो म्हटल्यार व्हडलो जाल्लो आसा. मात एक सांगपाक सोदता, लोक जागृत जाल्या, लोक जागृत जातले आनी हेच्या फुडें आमचो अवेरनस जो आसा तो गोंयच्या कोणच्यान वयतलो. सानंद्रेच्यान सुरवात जाल्या आनी ताका लास्ट टायम सांगलेलें विशयत्राणे, सानंद्रेन तूं फकाणां करनाका म्हणून, आनी तुवें फकाणां केल्लीं आसा. तुका दिसता की आमी फकाणां घेवन रावतले म्हणून, मात आमी फकाणां घेवन रावपाचें ना. आमी हे सिरियसली घेवन तुका कसो धडो शिकोवपाक जाय आनी तुका कसो जाग्यार हाडपाक जाय हें मागतले. तूं जो TCP मिनिस्ट्री वयर वचून पावयता पळय, बुके व्हरून दिता पळय, ते बुके थंय वयरूच दी. तुमी गोंय विकपाकूच बुके दिता ते, तुमी आमकां लागून बुके दिना. तुमी गोंय विकपाचे बुके ते गोंयकारांक लागून बुके कांय दिना. सो डिलींग करपाक ती वयता तुमी, तुमकां डिलींग हांगा शिकयता तुमची कशी डिलींग करपाची ती. आनी गोंयकार आयज जागृत जाल्लो आसा, गोंयकार फुडें सरतलो आनी आमचे प्रत्येक राखणदार जे आसा हे तुमच्या अगेन्स्ट फायट करपाक फुडें सरतले. आमी सगळे राखणदारांक घाराणे घालतले की असले दुष्ट लोक आसा, जे लोक गोंय काबार करपाक सोदता, तो कोणूय आसूं, तांकां दवरपाचें ना. ह्या राखणदारांक आमी घाराणे घालतले आनी देवाचें म्हटल्यार काळजांतल्यान सांगता, आयज काळजांतल्यान सांगता की हे घाराणे लागतले, खरेंच लागतले. तुमकां दिसला कितें कांय जावची ना, लागतले काय ना? हे घाराणे हांकां लागतले आनी मागीर फुडलें आमकां सांगू नाका. तांकां बसून सांगलेलें आमी की तुमकां टायम दिता म्हणून, मात तुमकां ह्या TCP डिपार्टमेंटाक काय पडलेलें ना. हो BJP सरकार परत एकदां सांगता, हो नंबर 1 करप्ट सरकार जाल्लो आसा ऑल ओव्हर इंडियेन. असलो सरकार आमी केन्नाच पळोवंक ना. इतलो करप्ट म्हटल्यार तेंच्या ऑफिसराच्या बाबतींत, मिनिस्टराच्या बाबतींत, CM बाबतींत सगळे करप्ट जाल्ले आसा. तांकां मातूय पडलेलें ना गोंयकारांचे आनी गोंयचे माय भुंयचे. थँक्यू.
आणि एक डायरेक्ट मेसेज विश्वजित राणे, जर तुका दिसता हे राणाचे पोर, जर तुका दिसता की विरेश एकटोच आहा जाल्यार तू लक्षात दवर सगळी आरजी फॅमिली वांगडा आसा. आणि जसं की आम्ही तुका सांगलात की सोमाराच्यान आमचो आमदार दीस रात बसतलो, आम्ही एज आरजी त्याचे फाटी असतले, त्याचे वांगडा असतले, त्याचे जेवण, त्याचे चादर उदर थंयच न्हिदतले आम्ही. जेन्ना पर्यंत फाट सोडून दिवकर आमकां गेला पळय तो सकयल येना आणि तो कोण डेप्युटी टावन पर्यंत येना, आम्ही थंयच बसतले. लास्ट टाइम तो डेप्युटी कोण कुमार म्हणून असलो तेणी सांगलें की आपूण सँडवीच जालो. आता तू कितें जाता ते पळोवया. हो नवो कोण डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा तो आमकां मेळोंक ना, तो कितें जाता पळोवया. आणि जशें हे डायना कोरगांवकाराक सांगला की तो 6 म्हयन्यान बॅनर देंवयतले, विश्वजित राणे डायरेक्ट मेसेज तुका सांगता की तुजो हो मत हे गव्हर्मेंट आणि हे उजान हेच पर्यंत आमी देंवयतले. देव बरें करूं. आनी एक सांगपाक सोदता, तो दिवकर जो आसा, दिवकराचो एक ऑडियो आउट जाल्लो आसा, तो आमी आउट करतले. कितें म्हणून की आपणाचेर प्रेशर आसा आनी प्रेशराक लागून आपूण कांय करपाक शकना. ह्या प्रोजेक्टाचो तेजेर प्रेशर आसा म्हटल्यार कितें, म्हटल्यार सरकारी अधिकारी जो आमच्या संविधानान बरोवन दिल्ले आसा आनी संविधानान तांकां भितूर घेतलेले आसा आनी तेन्ना जे एंट्री मारता तेन्ना पासून ते सांगता की आमी करप्शन करची ना म्हणून. अरे प्रेशर, रिजन कितें? प्रेशर आसा म्हटल्यार कितें? कोणाचो प्रेशर आसा? प्रेशराचेर आसा न्हू जाल्यार तुमी रिजायन जावपाचे. तुमी आनी हांगा लायकीचे ना, ह्या डिपार्टमेंटान रावपाचे लायकीचे ना, रिजायन जा आनी वच. कोणूय आसूं तो, तुमी प्रेशराचेर काम करताले, तुमी संविधानाच्या हितून काम करपाक जाय. तुमकां कोण लागना, कायद्यान तुमी काम करपाक जाय. तुमी कायद्यान काम करिना म्हणून हेच गत जाल्ली आसा गोंयची. तुमकां कोण प्रेशर घालता, हे घालता ते घालता. अरे प्रेशर घालता तो पंप घेवन प्रेशर घालीत राव सकयल, खंय वचून प्रेशर घालीत राव. तुमी हांगा येवं नाका. ह्या डिपार्टमेंटान बसपाची लायकी ना. ह्या डिपार्टमेंट कोण चलयता? ह्या डिपार्टमेंट गोंयचे सामान्य जनता चलयता. तुमी चलयना. तुमी चोर जाल्ले आसा, तुमी फोटिंगपणां केल्ली आसा. लोकांचो पयसो आयज प्रत्येक जाणांक टॅक्स भरता आनी तुमी हांगा मनमानी करपाक उठल्या. तुमी पगारूय घेता आनी थंय लासूय घेता, तुमकां तांकां पयशेय घेता. म्हटल्यार ही जी दादागिरी जाल्या, ही हुकुमशाही जाल्या ह्या बीजेपीक लागून. डबल इंजीन सरकार, जो डबल इंजीन सरकार गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. डबल चोर. आता आमी हिंगा पळयल्यार बांबोली पळयल्यार हे गांवांत आमी गोंयकार लोक हे समर टायम पिकनीक वतले, सगळ्याक पिकनीक वतले. हे ओपन स्पेस आसलो. 90% जमीन बांबोली म्हणजे समुदाय प्रॉपर्टी. ही सगळी हॉटेलां आणि हाऊसिंग प्रोजेक्ट पळय येयल्या थ्रू फ्रॉड, लँड फ्रॉड. कित्याक आमचे पळय मिनिस्टर आहा ते दलाल जाल्या, डेलीवाल्याचे दलाल. हे सगळ्यो जमिनी विकून फ्रॉडुलंट. मातशें तर इन्व्हेस्टिगेट केल्यार तुका गमतलें की हे पळय जमनी आहा ते कंप्लीट फ्रॉड. पळय हिंगा पयलें केन्ना दुरीक नासलें. आमी हिंगा कितले पिकनिको केल्या, केन्ना दुरीक पळोवन आमी. हे दुरीक खंय येयले, दुरीक खंय पडलें, दुरीक केन्ना नासलें हिंगा. कोणें बांदलें दुरीक आनी कोणें दिलें तांकां बांदपाक दुरीक. आनी दिस इज इन बीच प्रॉपर्टी. हे दुरीक पळय हिंगा पळय देरेपण तिका भायर येता, बिचीर येता दुरीक. हेजेर गमता की इलिगल म्हूण. आनी जेन्ना दुरीक पडलें हिंगा आख्खे पळय बीच क्रॅब्स आहा हिंगा, इट्स ब्रिडींग ग्रावंड बीच क्रॅब्स आनी विंडो पेन ऑस्ट्रेल्स आनी जायतो नुस्तें आता हिंगा ब्रिडींग ग्रावंड. काबार केलें. विरेश बाबान तर आडावना ती गाडयो ते कैसा अर्थ मुव्हिंग जेसीबी मशीन जाल्यार सामकी काबार जावपाचें. ताका व्हडल्यो ताडयो दिवया आमी. हे आमी झूज चालू केला ते बंद दवरपाचें ना. आतां चालू दवरपाचें. चालू दवरतले. आर वी रेडी? थँक्यू व्हेरी मच. आतां वयता वयता एकूच आमी ही सूचना दिवपाक सोदता विश्वजीत राण्याक आनी ह्या राण्याच्या पोराक की तुका ते दीस सांगला की तुजो ब्लॅक डे आसा हो चालू जाला म्हणून. सोमारच्यान पळय तूं आमचें तांडव. कित्याक तुका मातशें कितें म्हटलें की तूं मॅड जाता आनी तुका कळना तूं कितें करता तें. लास्ट टायम तुवें 70 पुलीस यूज केले. आतां पळोवया आमच्या आमदाराक कोण पुलीस हात लायता तो आमकां पळोवपाक जाय. आनी तुका जर दिसात तूं तुज्या बंगल्याचेर म्हणून थंय सुशागाद न्हिदतलो म्हणून त्या बंगल्याच्या भायरूय येवन तूं न्हिदता पळय तेन्ना फातोड्यार 2-3 रातच्या तुज्या थंयसर उज्याचे घोशणा करपाक आमी फाटी फुडें रावपाचें ना. तूं आनी तुजी बायल थंय सुशागाद न्हिदोन एन्जॉय करतात पळय आनी आमकां हांगा फोंडान घातला पळय हे तुका आतां न्हिदपाक आमी दिवपाय ना. हनीमून काबार तुजो. डायरेक्ट सांगता खूब हनीमून केलो तुवें, आतां हनीमून काबार. आतां उजो फेस कर. आमच्या आमदाराक आनी एक सांगता तो हेच्या पयलीं तेन्ना रोखडेच एक्शन जाली. कोण तो रोहन खंवटे आमच्या आमदाराक
असेंब्ली स्टुपीड म्हटलेले रस्त्याचेर वचून बोवाळ मारता. हेनी आपली पोरवरी पाट घातल्या. तेन्ना जेन्ना तेजी मसाजाचे व्हिडिओ काडले तेन्ना एक्सपोज जाले तेन्ना हांकां स्ट्रीक एक्शन घेवची पडली. आर्जीन जशें आतां ते मसाज बंद केल्या पळय तशें आतां मेगा कन्स्ट्रक्शन जी गोंयांत जाता पळय ही आर्जीत बंद करतली. आनी आर्जीत बंद आर्जीचे भुरगे हे 2017च्यान जे काम करता आपली तान भूक सगळे विसरून आमचेर खूब एलिगेशन जाता. आमी हेच्या कडल्यान पयशे घेता तेच्या कडल्यान घेता हांगल्यान येता थंयच्यान येता. आयज हे 3-4 प्रोजेक्टांचे पयशे घेतलेले न्हू आमकां कोणा कडेन डोनेशन मागपाची गरज नासली. तुमच्या सगळ्यांकडे गोंयकारांकडे मागता. तुमकां जर जाय आमच्या आमदाराचें घर वचून पळया तो खंयच्या घरान रावता पळय ते पळया. त्याच्या घराच्या हॉलान बसपाक जागो आसा काय ना तो पळया मागीर तुमकां कळटलें. असो दुसरो आमदार मेळपाचो ना तुमकां. आमकां खूब 3 वर्सांक खूब पयशे करपा जाताले पार्टी नेटान चलोवपा जाताली. आमी आजून डोनेशन मागता. कित्याक मागता कित्याक असले चोरपणां आमी करिना आनी आमचेर एलिगेशन येता येत रावतली. हांव लोकांकूय सांगता की तुमी हेच्या पयलीं थोड्यांनी आमचेर एलिगेशन घातली लोकांनी ती मानली. आमी जे जे गजाली सांगताले ते सगळे ट्रू जाल्ले आसा. गोंयकाराक घरान येवन मारतले म्हणून सांगलेले. आयज गोंयकारांक घरान येवन मारपाच्यो धमकेचो व्हिडिओ तुमच्या कडेन तुमच्या मोबायलार आहा. तुमकां आमी सांगलेले हे रेप करतले म्हणून गोंयच्या चेडवाचेर रेप करून वेर्णाच्या हायवेर ताका 5 जाणांनी सोडलेले आहा. आतां आमी सांगता हे दिल्लीकार तुमचो आख्खो गांव विकतो घेतले. हे लक्षांत दवरा. जर आमी उठोवंक ना जर तुमी भायर सरोंक ना तुमचो गांव हो दिल्लीकारां कडेन आसतलो आनी तुमी तेंचे स्लेव्ज आसतले मॉडर्न स्लेव्ज. सो हेच्या पयलीं हे जावच्या पयलीं तुमी जागे जायात आनी आर्जीक डावट करपाचे बंद करा. आर्जीक डावट करून आर्जी फोंडान पडपाचे ना तुमीच फोंडान पडटले. देव बरें करूं. आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका कॅन्डल आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका कॅन्डल नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. बंद करो बंद करो मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. अरे बंद करो बंद करो मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय. राण्याचो पोर सत्तरीचो चोर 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 राण्याचो पोर राण्याचो पोर सत्तरीचो चोर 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 राण्याचो पोर सत्तरीचो चोर. हय दाखोवया म्हाका ते. कॅन्डल लागा रोकडे बोट एमएलए आणि
आम्ही हे दिता शेवपुरी दिता हॅलो नमस्कार पावलेलो तूं बरें आसा तूं शिवर वांगडा बी या मरे कशें वांगडा बी या मरे हां हांव तूं पावलेलो रस्त्यार आसा हॅलो कितें जालें सांग मरे खंय वयर येतलो बरें बरें कितले